years, people have come to me, and there are two complaints actually. There are two groups of people, as per my this. So there are two complaints. One complaint is against these people, that they say that one first group says that it is a private road. The road that is used by them, it is a private road. Okay. But they have not put any documentary evidence stating that, means showing that it is a private road, first of all. Second thing, this group also, and these people have tried to stop them from entering on this road and tried to put barricades in the night, according to what my punch members have told me, which is not right. It is a public road. It has been used, it has been tied from so many years. So I feel that nobody has this right to do that, first of all. Let them prove that it is a private road, then further we can wait on that. Today was a meeting on the same topic. What is the conclusion on that? Since the road has been tied, it has been used by public for many years, we say that it is a public road. Panchayat says it's a public road. Panchayat says that. Yes. Public road. Okay. Any action you are taking against the opposite group? And the opposite group have to prove that it is a private road as per their complaint. We have asked for documents from their side. Okay, that's what. We have to give an equal opportunity for everybody, and we have to be unbiased. In that matter, we say that you provide documents that showing that it is a private road. Yeah. Thank you. खूप फावटी उलयला अख्खो गोवा ही माझी कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणी माझ्याकडे येवचो आणि जर त्यांचो हेल्प जेन्युइन आसा तर हांव सदांच तांकां मदत करपाक तयार आसता. तशेंच आमचे शिंदे बाब जे माझे पयलीं हेल्थ एडवायझरू आशिल्ले आनी कॉन्टेक्टान माझे आसलेले. सो आमचो वेर्णेकर बाब अंता वेर्णेकर हे सगळीं जाणां ही फॅमिलीज माझे कडेन पावल्ली आनी तेंचे एक प्रॉब्लम आशिल्ले. तेंची जी घरां आसा त्याच्या ऑपोजीट एक प्लॉट आसा आनी मच्छान रोड वयता. सो फार जे हांव समजता आनी आतां जशी सरपंच आमचे कडेन उलयल्या की तो रोड गव्हर्मेंटाचो, तो प्रायवेट न्हू, आनी थंयसरले जे काही लोक आसात ते तो प्रायवेट रोड म्हणून क्लेम करताले आनी ह्या लोकांक त्रास करताले इन सेन्स कितें मारपाची धमकी दिवप किंवा शिवगाळी करप, ताच्या उपरांत बॅरिकेड घालून रोड ब्लॉक करप, तो रोड परत डांबरीकरण करपाक दिवप ना, दादागिरी करप. म्हणजे हे जे न्यूसन्स असतात पळय हे सोसायटीक खूप वायट गजाल. कॅन्सर हो म्हाजे तर मागणें आसा असले कॅन्सरांक काडून गोंयच्यान भायर उडोवचे. ह्या कॅन्सरांक कोणी सपोर्ट करचे न्ही. ह्याच संदर्भात हांवें तांकां एडवायस दिल्लो की तुमी वचून एक सेक्रेटरीक हेजी कंप्लेंट दिया, एक लेटर दिया आनी काही गजाली तेंचे कडेन विचारा. त्याच गजालीचेर आयज मिटींग आशिल्ली पंचायतीन आनी मिटिंगान आमकां अशें आयकोन येयलें, जशें सरपंच उलयलो आनी सेक्रेटरी उलयलो की तेंच्यांनी PWD हेजी कळावणूक मागल्या आनी जे लोक क्लेम करताले की हो रोड प्रायवेट त्या लोकां कडेन तेंच्यांनी प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स बी मागल्या. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता सरपंच एकदम करेक्ट आसा आपल्या जाग्याचेर. आमचो पंच एकदम करेक्ट आसा जेंच्यांनी आमकां प्रॉपर इन्फॉर्मेशन हेजी दिली. म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन बी, पंचायत मिनिस्टरा कडेन, पंचायत डायरेक्टरां कडेन असले जे न्यूसन्स क्रिएट करपी लोक आसता पळय हेंकां तुमी वोगी रावपाक जायना, कारण हे बारीक लोकांक त्रास करतात. आतां अशें आयकोंक येता जेन्ना विष्णू वाघ हांगा आमदार आशिल्लो तेन्ना तो रोड तेणी करून दिल्लो. ते पंचायतीन आपले लायटीचे खांबे लायल्या, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आपले लायटीचे खांबे लायल्या. सो दॅट रोड इज ऑफकोर्स बिलोंग्स टू पब्लीक प्रॉपर्टी गव्हर्मेंट. सो ह्या रोडाचेर कोणी हक्क करच्यो न्हू आपलो. हेच कारण आशिल्लो आयज ह्या लोकांच्या सपोर्टान हांव कुडका पंचायतीन आयलो आनी म्हाका दिसता सेक्रेटरीन आनी सरपंचान बरो रोल निभयलो, इन्क्लुडींग ऑल द मेंबर्स. Okay. That was the best thing today happened. आमी बरेच रिजल्टाचो हे पळयता. लेटर केन्ना मेळटा म्हणून सांगला तुमकां? फुडल्या विकान सरपंचान सांगला येवन लेटर कलेक्ट करा. जशें तें लेटर आमचे कडेन आयलें की फुडलो प्रोसिजर सुद्दां हांव करतलो. म्हणजे कारण म्हाका नाका की आमच्या लोकांक कोणी बेश्टेच त्रास केल्ले. हेज्या खातीर जी कंप्लेंट सुद्दां करपाक जाय त्यो बी कंप्लेनी आतां जातल्यो. ओके, थँक्यू. बाई तुमी कित्याक सांगूंक सोदता? आमकां कितें रोडाचे काय प्रॉब्लेम आसपाक जायना, कित्याक रोड सगळ्यांचो रोड आनी रोडा खातीरूच आमी सरा कडेन, शैलेश सरा कडेन आमी हेल्पाक गेल्ले. सो आमकां सांगपाचें म्हटल्यार आमकां त्या रोडाचेर सगळे जाण येता वयता. सो नो प्रॉब्लम. आमकां अशें कांयच म्हणजे दुश्मनी अशी ना, कोणाचे अगेन्स्ट काय ना, बट आमकां रोड सगळ्यांक कित्याक पब्लीक रोड तो आमकां वचून ते आतां 12 वर्सां जाली. सो 12 वर्सां ही प्रॉब्लम केन्नाच येवना की बाबा हो प्रायवेट रोड नाल्यार प्रायवेट रोडाचेर कोणी चलची न्हू, अदरवायज आमी ऑब्जेक्शन हाडटले, केन्नाच येवना. बट आतां हे प्रॉब्लम क्रिएट जाल्या. सो प्रायवेट रोड म्हणून, बट आमची अशी मागणी आसा की हो तो पब्लीक रोड आनी त्या रोडाचेर सगळ्यांक वचपाक येवपाक मेळपाक जाय.
हेच्यान पयलीं तुमी आमदारा कडेन वचूंक ना जो तुमचो न्यूली इलेक्टेड आमदार आहा हां आमी सगळ्यांकडे हेल्प घेतला जसं आमदाराकडे घेतला सरपंचाकडे घेतला पंचायतनंय आमकां एवरी टायम हेल्प केला सो सगळ्यांनी आमकां सांगलां की ना तो पब्लीक रोड आमी करया कोणी अशें ना अशें काय आमकां म्हणून कितली घरां आसा थंय थंय आमची जवळ जवळ ते रस्त्यार 8 घरां आमचे हे सायडीक आसा ओके आनी टोटल म्हाका दिसता एक 16-17 घरां आसता 17 घरां ते रस्त्यार येता वयता ते हय दोन्ही घराच्या मदीं तो रोड आसा